Maake Primary Health Center and Sri Nav Durga Higher Secondary School Maake felicitated Sarthak Foundation convener Sudesh Narvekar, who is popularly known as Blood Man of Goa, for donating blood for 106 times at a function organized on the occasion of World Blood Donor Day. Dr. Sonia Kanekar of Primary Center Maake and Sri Nav Durga Higher Secondary School Headmistress Seema Samant was present at the function. Celebrate a World Blood Donors Day. Actually, this particular day has been started celebrating since 2004, the World Health Organization, to make the people aware to donate the blood and also thank the people who have donated the blood to the needy people. We have with us on this occasion a felicity of today's function, Sudesh Narvekar sir. Similarly, we have with us Dr. Dipali Naik, Primary Health Center doctor. Similarly, we have a resource person who will enlighten you on this particular day, Dr. Sonia Kanekar. All the staff members of Primary Health Center Madkai, my teachers and my beloved. Hey, the blood is not a good thing. It's not a blood. It's not a blood. It's not a blood. बरोबर सुद्धा त्यांच्या असताना आम्ही खूपदा पाहिला की त्यांना चढात चढ जीएमसीतले फोन येतात ब्लड बँकेतले फोन येतात. म्हणजे ही इज द पर्सन, त्यांचे ते फाउंडेशन असा सार्थक फाउंडेशन जे स्टार्टेड सिन्स 2019. आणि त्याच्या खातीर त्यांचं हांवें एक ताणी केन्ना सांगली ना, पण तुमचो इंटरव्यू पळयलो तातूंत म्हाका खूप इन्स्पिरेशन मेळ्ळें की बाबा दॅट शूड बी अशें ब्लड बँक जावपाक, इट इज समथींग डिफरंट न्ही, खंयच्यान तरी देव आपल्याक इन्स्पिरेशन दिता. सो हे तांकां इन्स्पिरेशन मेळ्ळें थ्रू वेन ही वॉज पासिंग बाय एट द एज ऑफ 18 इयर्स ऑन अ रोड. आणि तेन्नाच मडगांव रोडार थंय वताले आणि तेन्ना तांकां एक सामको ब्लडान सामके लचकीत एक बॉडी, म्हणजे एक मनीस दिसलो थंय. आणि ही वॉज इन टू अ फेज ऑफ ट्रॉमा. सो ताका तांणी ताबडतोब तेन्ना घेतलो आणि म्हणजे नॉट टू वरी अबाउट ऑल द रुल्स अँड रेग्युलेशन. कोण तो बाबा ॲक्सिडेंट झाला किती, ताका तसोच ते इंजर्ड परिस्थितीन ताणें घेतलो. आणि त्यांना ताणें दॅट वॉज हीज फर्स्ट ब्लड डोनेशन. आणि तेन्ना तांकां कळ्ळें की एक बाबा सॅटिस्फॅक्शन ऑफ जीव वाचोवपाचें कितें आसता. आणि तेन्नाच तांकां इन्स्पिरेशन मेळून ताणी आज 106 ताणी ड्रॉप आउट ब्लड डोनेशन केला. करपा जाय अशें म्हाका तरी दिसना. आणि रक्तदान हे सर्वस सामके श्रेष्ठ दान असं ह्याच्या सारखे दान ना. हे ज्यावेळा 18 वर्षां झाली त्यावेळा म्हाका दिसतं हांव मडगांव वतालो. तुमकां हांव इन्सिडंट सांगता मुद्दम. हांव बोरये जो एक साखो आसा थंय एक गणपतीची एक मुर्ती आसा. हांव थंय म्हाका दिसता येतना एक 3 ते 3:30 वरांचेर हांव येतना पाविल्लो. आणि म्हजे कडेन गाडी आशिल्ली. जस्ट 18 वर्सां 3 महिने कितें तरी जाल्लें. म्हाका पळयलें टू व्हिलर वाला पडिल्लो, मागीर ताका अक्षरशः सगळें ब्लिडींग जालें आनी रक्ताच्या थांबळ्यान पडलें. तुजी बायल आशिल्ली, देवा कडेन म्हाका तुजी बायल बरी आशिल्ली, ती रडटाली. पण येता वताले खूब लोक, पण कोणूच कोणाक उखली नाशिल्लें. कारण त्या वेळार एक म्हणजे पोलीस कोर्ट ह्यो सगळ्यो गोश्टी पयलीं जाताल्यो. म्हज्या बरोबर जो गाडी चलयतालो ताणें म्हाका हेंच सांगलें, तर ताका कित्याक घालता, ताका गाडयेन घालूं नाका, आमी त्रासांत पडटा. हांवें म्हटलें जावं रे कितें जावपाचें. आतां आमी फोण्या आतांचें जें सब डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटल आसा तेन्ना आयडी हॉस्पिटल म्हणटाले पण थंय हाडल्या नंतर ताची थंय परिस्थिती अशी आशिल्ली की तांचीय चूक नाशिल्ली, थंय फक्त फर्स्ट एड जाताली. तें सगळें जाल्या नंतर ताणें म्हटलें की ताका जीएमसीन व्हरा, कारण तो अनकॉन्शियस. तेच गाडयेन घालो ताका जीएमसीन व्हेलो. जीएमसीन म्हाका दिसता एक आमी 4:30 काय 4:45 पर्यंत आमी जीएमसीन पावले. आनी ताका कॅज्युलिटी मेलो. आणि मागीर ताका ऑपरेट करपाचो जालो. ऑपरेट करपाचो जर जालो जाल्यार त्या वेळार कशें आसतालें, ब्लड बँकेन रक्तदान कोण पयलीं करनाशिल्लें. ताणें इन्सिस्ट केलें की जर तुमी रक्त दिता जाल्यारूच तुमकां रक्त मेळटलें. आज परत ती परिस्थिती आयिल्ली आसा. पूण खंय तरी फाटल्या 33 वर्सां त्या दिसा जेन्ना रक्तदान केलें आणि हांव परत आसा तसो फॅमिलीक मेळ्ळो, पण त्या फॅमिलीचे जे चेहऱ्याचेर जे हास्य आशिल्लें न्ही, तातूंत सगळें म्हाका मेळ्ळें. मग त्या दिसांतल्यान म्हाका दिसता हांवें खंयच फाटल्यान वचून पळयलें ना. खंय तरी हांवें पुणा वचून दिलें, खंय तरी बेंगलोर वचून दिलें, मुंबय दिलें, ताच्या नंतर म्हाका दिसता शनी शिंगणापूर असो हांवें दीस घेतलो. थंय अशें आशिल्लें, थंय दिलें हांवें. फॉर प्रायम मिडिया जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.